प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज शुक्रार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो 9 विस्वर वड 18 ते 22 पर्यंत. लूक चॅप्टर 9 वर्सीस 18-22. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. आपल्या शिसा मुखार एक दीस जेजू एकलोच मागणें करून आसलो तेन्ना ताणें तांकां विचारलें, लोक म्हाका कोण सोदुरता? आनी तांणी अशी जाप दिली, कांय जाण जुआ बातिस्त, दुसरी कोण एलिजा, आनी हेर कोण जुआन जाल्लो कोण एक आदल्यांतलो प्रवादी. ताणें विचारलें, पूण तुमी म्हाका कोण म्हणतात? जबाब दिवन पेद्रून म्हणलें, देवाचो क्रिस्त तूंच. जेजू आपल्या कोश्टा मरणा विशीं सांगता, पूण हे कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण जेजून खोरायेन तांकां आज्ञा केली. ताणें म्हणलें, मनशाच्या पुतान जायतें सोसूंक जाय, जाणटे मुखेल याज्ञीक आनी दोन शास्त्री ताका भायरायतले आनी जिवेशी मारतले, आनी देव ताका तिसऱ्या दिसा पुनर्जिवंत करतलो. हे सगळ ताचे विशीं देवाची खुशी. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज जेन्ना आमी हे शिवर्तमान आयकलां, आमी पळयता की जेजू आपल्या शिसां बरोबर आतां 3 वर्सां 3.5 वर्सां आहा. आनी तो आपल्या शिसांक विचारता, हांव तुमकां कोण म्हणटा. आनी तेजे पयलीं भाव भयणीनो आमी वाचूंक ना आयज, पूण तेजे पयलीं ताणें प्रश्न विचारलो, लोक म्हाका कोण धरता. आनी तेजे उपरांत जेन्ना ताणें ताका सांगलें, थोडो लोक तुका जॉम बाती सजमता, तुका लोक एलिजा म्हूण सजमता, तेजे उपरांत तुका कोण एक आदलो प्रवादी म्हूण सजमता, तेजे उपरांत तो आतां शिसांक विचारता, पूण तुमी म्हाका कोण म्हूण धरतात. भाव भयणीनो, जेजू हो प्रश्न आपल्या शिसांक विचारपाक, ताका एक सोडो एक इंट्रोडक्शन दिवपाक तो पयलो विचारता, लोक म्हाका कोण धरता. ताका जाय लोक कोण म्हणटा ते ताका ताका नाका, ताका गरज नाका, पूण तो आतां आपल्या शिसांक विचारूंक सोदता, तुमी म्हाका कोण म्हूण धरतात. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना हो प्रश्न जेजून आपल्या शिसांक विचारलो, थंयसर एक शीस पेद्रो म्हणून तो म्हणटा, देवाचो क्रिस्तू, तो म्हणटा देवाचो क्रिस्तू. आनी भाव भयणीनो, आमी जाणो की पेद्रो शिकलेलो मनीस नासलो, तो खारवी आसलो, तो सेमिनारीन वचोंक नासलो, ताणें खूब शिकोण करूंक नासलें तें हो जबाब दिवपाक. पूण त्या वेळार सगळींच्या बापाचो आत्मो ताजेर येता, ताका ही सजमणी दिता, आनी तो आतां एक सोतें खरी खबर दी ओ सारको प्रश्न ह्या प्रश्नाचो जवाब सारको दिता, कित्याक जेजू जावन आसा देवाचो क्रिस्त. आयज भाव भयणीनो, 2000 वर्सां जावन हो जेजू आमकां एक एकल्याक, आमी म्हणटा आमी भावार्थी, आमकां हो प्रश्न विचारता, आमी सगळीं म्हणटा आमी जेजूचे पाटलावदार, सगळीं आमी म्हणटा आमी जेजूचे शीस, आमी सगळे म्हणटा आमी जेजूचेर बाबार दवरता, आमी क्रिस्तांव म्हणटा, पूण हो जेजू आमकां एक एकल्याक हो प्रश्न विचारता. तो म्हणटा, हांव तुमकां कोण, म्हाका कोण म्हूण तुमी धरतात. आनी भाव भयणीनो, आमच्यान खूब जबाब दिवंक जाता, वय जेजू म्हजो सरवणदार, जेजू क्रिस्त, जेजू म्हजो पेकुणार, जेजू द्यो, जेजू म्हजो सोमी, जेजू म्हजो सगळीं नांवां आमच्यान दिवंक जाता. पूण भाव भयणीनो, आमी ताका खंय ओकोता? ल्हानतान आमी घरांतान व्हड जाल्यां, आमकां मिसाक वचपाक, मांगणें करपाक, तेर्स करपाक, आमकां पवित पुस्तक देवाचें उतर आयकपाक, हें सगळें आमी ल्हानतान शिकल्यां. पूण आयज आतां जेन्ना आमी व्हडलीं जाल्यां, आयज आतां आमकां ही सजमणी मेवल्या, तर आमी ह्या वेळार
हो प्रश्न जो जेजू आमकां विचारता, म्हाका कोण म्हूण धरतात, वो आमचो जबाब कितें आसतलो? भाव भयणीनो, वो जबाब जो आमी दितले हांव, तो जबाब आमकां दाखयतलो की जेजू कोण आमचो म्हणून. आमच्यान खूब वस्तू म्हणून येता, वय जेजू म्हजो क्रिस्त, जेजू देव, जेजू सरवणनाथ, जेजू पिकुणाथ, हे सगळें आमचें म्हणून जाता, कित्याक लोकांनी आमकां सांगलां ते कोत्ता म्हणून. पूण म्हाका कोण तो, ताणें म्हाका कितें केलां? म्हाका पिकुणी दिल्या, म्हाका खरोच हांव त्रासान मरपाचो आसलो, म्हाका पिकुणी दिल्या, तो म्हजो पिकुणार. हांव एके भाशेन पिशा भाशेन हांगा ती धांवतालो, म्हाका कसलो सुसेग नासलो, पूण आयज या शांतीच्या राजान या जेजून म्हाका आयज शांती दिल्या, तर म्हजो तो शांतीचो देव. ताणें म्हाका खूब बरेंपण केलां म्हज्या जिवितांत, सगळें बरें जालां म्हज्या जिवितांत, म्हाका शांती दिवल्या. तर तो ताणें तुका कितें केलां त्या इस्पान तुज्यान ताका म्हणून जाता, वय तो म्हजो पेकोणार, तो म्हजो सरवणदार, तो म्हजो स्वामी. तर भाव भयणीनो, बिश्टें आमी म्हणलें जाल्यार तो म्हजो सरवणदार देव जायना. आमी ताका खरें ताणें कितें आमच्या जिवितांत केलां तें आमी आपणावंक जाय, ती सजमणी मेळूंक जाय. आयज आमच्या जिवितांत कसले त्रास आसात आमच्या कडेन, आमकां पिडा आसत आमच्या जिवितांत, आमच्या जिवितांत आमकां गरीबकाय आसत, आमच्या जिवितांत खूब बरें जें ना तें आमकां म्हाका नाका तें आमच्या जिवितांत आसत. तर आमी आयज जेजू कडेन या, आयज आमी जेजूच्या उतरान रिगून रावया, ताच्या उतराची सजमणी घेवया. आनी जेन्ना आमच्या हे त्रास जे आसा, हे आमची पेकोणी जी आमकां जाय, आमचें जे गरीबपण आहा, आमचे काजारी जिवीत सारकें ना, जें आमच्या जिवितान बरें ना, तें ताच्या उतरा वरवीं आमच्यान आतां ती पेकोणी आनी तें जें बरें आहा तें देवांचें आमच्यान केलां जेजू वरवीं, जेन्ना तें आमी आपणायता, तेन्नाच की आमच्यान हो जबाब दिवंक जाता. आनी आमच्यान म्हणूंक जाय, वय जेजू जावन आसा म्हजो सरवणदार, जेजू जावन आसा म्हजो पेकोणार, जेजू जावन आसा म्हजो स्वामी, जेजू जावन आसा म्हजो देव. आनी हे आमी आमच्या काळजांतान आमच्या मनाची नोटसणी करून आमी खरेंच हे जे हो जबाब दितले हांव, हो बरो जबाब दितलो, कित्याक हो जावं जातलो हो स्वताचो जबाब. नातर आमी बिश्टें म्हणटले जेजू हो, जेजू तो, जेजू ज्या लोकांनी म्हणला, पूण म्हाका कोण तो? आयज म्हाका ती सजमणी मेळपाक देवाच्या उतरा कडेन वसोया, आनी आमी ताजे एक सैतीवन जिवीत जिवंक ताज्या उतरा वरवीं तें आमी जिवपाक आयज सावन आमी सुरवात करुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवडेता, आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगल्यांक आमच्या सरोंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सुर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव